सीएमान मोटरसायकल पायलटा खातीर काडलेलो ॲपय फायद्याचो ना आनी पायलट असोसिएशनाचो अध्यक्षूय ॲप काडात आनी अध्यक्षाकूय पायलटाचो पोपट करपाक सोदतात, ऑल गोवा टॅक्सी असोसिएशनाच्या चेतन कामतीन म्हटलां. आदी आयकुया ॲपा वयल्यो पायलटांच्यो रिएक्शन. आमकां म्हाका पणजे आपयलेले की आजून जालें कितें मिटींग आसा आनी तूं मिटींग या म्हणून हांव मिटींगेक आमी गेल्ले. हांव मातसो लेट पावला. ते सीएम भायर सरता मागीर आमी येताना आमकां भायर सरताना रेनकोट दिलो आनी मिटींगेक आपास आमकां कांय सांगनासलें की बाबा ॲप आसा चालू आसलें. आतां आमकां पयलीं कांय सांगूंक ना. तुम्ही मोटरसायकल पायलट मोटरसायकल मोटरसायकल आपयलेली कितें आपयलें म्हणजे मिटींग आसा म्हणून आपयलें. कोणी आरटीओच्यान आपयलें लोकां पायलटांका तेन्ना अशें मिटींग आसा आनी पणजे तुमकां आपयला सगळ्यांक. थंय तुमी गेले आमी गेल्ले थंयसून आनी मागीर मागीर हांव जर लेट पावलो आनी कितें मिटींग जालें तें म्हाका कांय खबर ना. तुमकां तांच्यानी ब्रिफूय करूंक ना मागीर सेपरेट. ना आनी मिटींग पब्लीक खूब आसलें न्हू. हांगासरल्यान कितले जाण गेल्ले तुमी? आमी ते 7-8 जाण गेल्ले. कोणाकूच काय खबर ना. कोणाच काय खबर ना. तुमकां खबर ना तो ॲप बी काडला तो, ना म्हाका काय खबर ना. तुमचें नांव बी घातलं तें काय खबर ना ना तुमकां? म्हाका सगळें आमच्या कडेन मिटींग आसा या म्हणून आमी मिटींगेक गेल्ले. आतां समज ॲप आतां काडला पळय तो तुमकां ऑपरेट बी करपाक कळटलो? ना म्हाका काय कळना. ऑपरेट करूंक ना. ना. कितें सांगलो त्या एपान मागीर कितें जातलें म्हणून? एपार बी गेल्ले भाजी मारपाची, कोण कस्टमर मेळटले, कोण पार्सल पावपाचें अशें कितें कितें म्हणून मागीर सांगलें दुसरे कडेन सांगता म्हाका एक दुसरे पायलट अशें मेळटलें म्हणून. तेंचे ऑफिशियल काय सांगूंक ना. अशें काय सांगू ना. आमकां पयलीं काय खबर आनी आतां जो सरकारान जो एप काडलो पळय तेचेर तुमी कशें तरेन पळयतले? अजून काय आमी तेचेर ह्या करूंकूच ना. आमकां अजून त्या एपाचेर काय खबरय ना. तुमी एग्री जातले तेचेर? कितें सांगूंक शकना आमी कितें आमचें कितें हेज्यार पोट भरता तें एपार जावचें ना. एपार जावचें ना. पूण आतां फाल्यां सकाळी सरकारान जो काडला ते येयलो आनी तेजेरूच तुमकां आतां धंदो करूंक जाल्यार कशें पळयतले? तुमचो धंदो कसो आसा? तुजे धंदो जावंक शकना. तुजे धंदो जाता जाल्यार आमकां आनी कितें गावतलें? कांय गावचें ना. आतां सद्या तुमचे कडेन कसलो मोबायल आहा? कित्याक सरकार सांगलें की एंड्रॉयड मोबायल दिता म्हणून. सबसिडी सरकार न्हू सद्या तो आमकां यूज करता आमचो पळय तो सरकार केन्ना दिता पळय तो सरकार आमकां तेन्ना 5-5 हजार दितालो. आतां रुपया येवंक ना सरकाराचो. मोदी दितालो आमकां 15-15 लाख एका हेजेर तो येवंक ना. ही सबसिडी येतली? कसली सबसिडी कांयच गावना. कितें दिता ते कांयच दिना न्हू. लक्ष दाखयलें. गोंय सरकारान गोंयच्या पायलटा खातीर नवो ॲप काडला. ॲपच्या आदारान भाडी मारात असो उलोय मारला. पूण म्हापशेचे पायलट, टॅक्सीवाले आनी रिक्षावाल्यांनी ह्या ॲपाक विरोध केला. आमकां सगळ्यांक विस्वासात घेनात, फकत मिटिंगांक आफयतात पूण कितेंच सांगनात. वयतना रेनकोट दिवन घरा धाडटात. गव्हर्मेंटान चिंतपाक जाय आसलें. गव्हर्मेंट कितें म्हणटा ॲप काडलो, ॲप काडप म्हणल्यार तांकां इजी गव्हर्मेंटाक. कित्याक ॲपाक ते खंय तरी पयशे घालता. तो कोण घालता तो आमकां खबर ना. पूण जे पयशे जितले कोटी रुपया काडटा ते ॲपाक घालता म्हणून सांगता. ते कोटी रुपया वयता खंय? हे पायलट बारीक हे मोटरसायकलकार 50, 60, 100, 150, 200 रुपयाची भाडी मारता. हांकां स्मार्ट सुद्दां फोन फाल्यां दिलो जाल्यार यूज करपाक कळटलो तो. ते यूज करता म्हणटकच तेंची भाडी मेळटली काय ना मेळटली दॅट इज सेकंडरी. बट जेन्ना ॲप येयलो तेन्ना ही कम्युनिटी जी आसता पळय ही काबार जातली. हे आमचे गोंयचे मूळ पायलट. आमचे पयलीं टॅक्सी नाशिल्ले, पयलीं पायलट आशिल्ले आनी पायलट म्हणटा ते गोंयची एक स्ट्रॉंग स्ट्रेंथ म्हणटाले आमी. मागीर फुडले पण हे पायलटांक आयज ते खंय तरी काबार करपाक उठल्या. पायलटांक हेंच्यांनी कितलीच सबसिडी दिवं. पयलीं टॅक्सीकारांची उरल्या ती सबसिडी दिवची तेंच्यांनी, मागीर पायलटांक विचारची. आनी हांव सगळे पायलटचे आमचे भाव आसा, आमचे जाणटे आसा तांकां एकूच सांगपाक सोदता, हे फकत तुमकां हे दाखयता, पोपट करता म्हणटा पळय तशें. हे कांयच करपाक ना. आतां म्हणटाले कितें भाविना स्टेटमेंट केल्लो आहा की कोण तरी हांकां फुलयता म्हणून. आमी फुलयना, आमी तथ्य उलयता. सत्य कितें आहा तें उलयता आनी सत्य उलोवपाक आमी भिना. आमी सत्य उलोवपाक भिना. हे कितें करता पायलटांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलें. जशें आमकां टॅक्सीकारांक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना पळय तशें त्या पायलटांक हेणी कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. प्रेजिडेंटाक ताबडतोब म्हाका दिसता मंगळार दीस मिटींग आसतली त्या प्रेजिडेंटाक देवूंक जाय. जो टॅक्सी पायलट प्रेजिडेंट आहा ताका देवोवपाक जाय. जो मेरेन हो असलो विशय जो आसा सगळ्यांक कॉन्फिडन्स घेयना तो प्रेजिडेंट जावं कित्याक. पायलटांक सोंपोवपाचो असो म्हाका तरी दिसता. सो हो जो वेवसाय आहा पायलटांचो तो वेवसाय आमच्या गोंयानूच आहा आनी गोंयान उरलेलो आहा. हो वेवसाय आमी इतिहास समाजांक दिवचे ना.
कित्याक खुबशे काल पायलटांचो आमकां कॉल येयलो आनी म्हणलो आमकां तुमचो सपोर्ट जाय हो वेवसाय वाचोवपाक. सो आमचो सरकाराक इतकोच म्हणणें आहा की तुमी तो ॲप काडला तो तुमी स्क्रॅप करात, नाल्यार आमी सक्षम आहा हे पायलटांक घेवन आंदोलन करपाक आनी हो वेवसाय वाचोवपाक. एकूच सांगूंक सोदता जे आयज तुवें आमकां टॅक्सीकारांक जे टॅक्सीकारांक तुवें फटयले तशें आमचे मोटरसायकलवाल्यांक जावं रिक्षावाल्यांक आमी तुमकां फटोवंक दिवचे ना. कित्याक तुवें आमकां जे मिटर घालून दिल्ले ते मिटर घालून तुवें आमकां पिशान काडले टॅक्सीकारांक, आख्खी जनतेक तुवें पिशान काडले. तुवें जनतेक दाखोवन दिलें की टॅक्सीवर कशें लुटता, तेका लागून आपणें तांकां ट्रान्सपरन्सीक लागून एक मिटर घातलो. तुमी आयज पळोवंक शकतात आयज तांकां आमकां पिशान काडले, डिवायड केले तेणें आनी आयज सगळ्या गोंयकारांक घरांनी मिटर घातले. आनी तुमी पळयलां आसले मिटराचे कसले गेमी चलतात पळय सो हेतून आमकां कसलोच फायदो ना. हे मिटर म्हणटा ते स्क्रॅप जावपाक जाय. जर तर आमी सांग टॅक्सीकार तर एक जाय जावं पायलट तर एक जाय रिक्षाकार, जाल्यार आयज आमी सरकाराक शेणोवंक शकता आनी आमी खरें सांगता आमी हे जिखतले. थँक्यू. आणि आता ऐकात काय अणभवी लोकांक. हे ती कॅटेगरींतले न्हू जे मिटिंगांक येतात, घोणसा बैलावरी तकली हालयत रावतात आणि वयतना रेनकोट घेवन वयतात. हे फुडाराचे चिंततात, भविष्यात कितें जावं येता त्याचो विचार करतात. तेंच्या धडार तेंच्योच तकल्यो आसात आणि त्यो ते वापरतातय. ऐकात अणभवाचे बोल. हांव 1982 टॅक्सी चलयतालो मोटरसायकल. तेन्ना 6 रुपयांनी पेट्रोल आसलें. आयशीन राजदूत मोटरसायकल आसली. 10 लिटर घातले काय ना टँक फूल जाताली. आतां 60 रुपयान एक हाफ लिटर सुद्दां येयना. ते परिस्थितींत आमकां घरा कडेन सोदूंक येताले लोक, बाबा पणजे या, म्हापशे या, आई शीक जाले हॉस्पिटलान या. आतां हे पळय बाबडे आहाय न्हू तांकां बोटां दाखोवची पडटा. आतां योरोय करून थोड्या दिसांनी हे तर हे पेयले न्हू तांकां बोटां न्हू ती बोटांय कातरून उडोवची पडटली. कित्याक सांग आतां हे धंदो उरलेलो ना. आनी हांव नकळो हो सरकार कितें करूंक सोदता पळय तो. म्हाका दिसता सरकारान आमकां गोंयकारांक सगल्यांक काबार करपाचें हें यंत्रण दवरलेलें आहा. आनी हो पळय नेवो कोण येयला तेंचो, जो पळय आपूण तेंचो करतो धारता म्हणटा पळय, हे कोण न्हू हे आमकां लोकलांक सोंपयतले. म्हाजे हिशोब कितें आहा, सरकारान चिंतूंक जाय बाबा न्हू, चिंता की हे लोकल बाबडे आहा पळय, एक 2-3 किलोमिटराचे भाडे मारपी मनीस फाल्यां तर हे पेयले ते झोमॅटो आनी कोण येतले पळय ते सगळे हांकां सोंपयतले. ते ऑनलायन घेतले. ह्या बाबड्यांक आजून मोबायल चलोवपाक कळना. ते सांगता सरकार कितें आपूण तुमकां एपाक मोबायल दितलो, 50 क्रॉस जालां तांकां हे तेंच्यांनी सांगलां कितें 2000 दितलो म्हणून. मागीर सांगलां रेनकोट आनी कितें दितले. हे बेश्टी उलोवपाचें, कोण सिद्ध करून कोण दाखयना. सरकारान म्हजो टॅक्सी म्हणून कितें तरी ॲप काल लॉन्च केला पायलटा खातीर. तर सरकारा कडेन आमची विनंती आहा की जो पळय तुमी कोण मनशाक घेवन तेंचो कोण प्रेसिडेंट कोण म्हणटा पळय ठाकूर कोण ताका तुमी घेवन तो ॲप लॉन्च केला पळय, तेज्या पयलीं तुमी ताका विचारूंक जाय आसलें की बाबा तुवें आख्खे गोंयकार पायलट जे आसा पळय तांकां कॉन्फिडन्सान घेतल्या वो ना ते. कित्याक काल आमी थोड्यांच्यो बायट्स पळयल्या की ते म्हणटाना आमकां रेनकोट व्हरपाक आपयल्ले म्हणून. आनी CM सरांनी म्हटलां की कोणाक रेनकोट जाय ते घे आनी चला म्हटलेलें. पूण हेचे वयल्यान सिद्ध जाल्लें आसा की ह्या पायलटांक आख्ख्या गोंयच्या भरा कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. त्या खातीर आयज आमी उलो मारलेलो आसा आख्ख्या पायलटकार की मंगळारा तुमी आझाद मैदानाचेर सकाळीं 10 येवचो आनी तुमचो कितें आसा इश्यू पळय तुमी मांडचो थंयसर. आमी कोणाक फोर्स करचें ना की बाबा तुमी तो ॲपाक जॉयन जावनाका म्हणून. बाबा ते ॲपाचें कितें वायट कितें बरेंपण कितें हें तुमकां सांगलां सरकारान काय तो ठाकूर म्हणटा तेणी तुमकां सांगलां जाल्यार तेणी पयलीं सांगूंक जाय आसलें त्या पायलटांक कितें तें. तेंचो अध्यक्ष म्हणटा तो, गोंयचो आख्खो अध्यक्ष म्हणटा तो, गोवा पायलट रायडर्स असोसिएशन कितें म्हणून आसा तेजें. जाल्यार बाबा तुवें आख्ख्या गोंयकारांचे पायलट आहा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. आयज आमी इतले टॅक्सीकार भोंवता पळय आमी आख्खे गोंयकार टॅक्सीकारांक कॉन्फिडन्सान घेता आनीच फुडलो स्टेप कितें तो घेता. खातीर हांव सरकारा कडेन मागता की तेजेर बरे भशेन विचार करचो लॉन्च केला तेजेर. आनी हांव आख्खे गोंयचे जे पायलट आसा तेंचे कडेन मागता की मंगळारा दीस तुमी सकाळीं बरोबर 10 वरांक आझाद मैदानाचेर येवचें. कित्याक हेचेर आमकां तुमचे कडेन भासाभास केल्ली जाय बाबा कसो ॲप चलतलो कितें तो तुमकांय कोणाक खबर आसचें ना.